सकाळी साईबाबा स्पोर्ट्स क्लब फुटबॉल टॉर्नामेंट सर्त आयोजित केली. खेळगड्यांक प्रोत्साहन दिवपाक ही सर्त आयोजित केली. ह्या वेळार सकाळी पालिकेचे नगराध्यक्ष धर्मेश सगलानी आनी फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हजर आशिल्ले. आरडीएस गोवा खातीर सकाळच्यान दिनेश करपे. खुबशे टुर्नामेंटाक हांव आंगडा चिंतले पूण पावलो आसा. टुर्नामेंटाचे हालींच आमी हायलायट्स पयले, खूब बरें दिसले. ऑर्गनायजर ओवल आसा. प्रत्येक टुर्नामेंटाक म्हाका एकूच तंत्र दिसता की आंगडा गांवांत एक बरो ग्रावंड आसचो. हो पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म न्हू, आंगोण्यांत फुटबॉल ASL जावप अशें बरे रितीन ऑर्गनायज करप, असो एक कॉपरेटिव्ह सिस्टम जे भशेन आतां धर्मेशान सांगला ते भशेन स टिमी ऑप्शन जाता आनी ऑप्शन जावन स ओनर जातात आनी ते एक बरे भशेन टॉर्नामेंट ऑर्गनायज करता. इतलेंच न्ही, हो कांय बरो बुलेटिनूय येता. हो म्हाका हांव जो साश्टीच्यान येता, साश्टी म्हणटाली फुटबॉलाचे बारीक केल्लो फुटबॉल म्हणटा आमचो साश्टीकाराचो अशें आमकां दिसतालें. आज म्हाका हांगा दिसपाक लागलें हें पडचें काय म्हणून, की खरो फुटबॉल हांगाचो बी आशिल्लो काय म्हणून ओरिजिनल अशें दिसूंक लागलें. ते जे उमेदीन तुमी हो ऑर्गनायज केला, जे उमेदीन तुमी हो बुलेटीन काडला आनी जी उमेद तुमी दाखयल्या की बुलेटीन आमी घरा घरांनी पावयतले म्हणून, हाजेर अशें दिसता की तुमी गोंय फुडें व्हरूंक शकतले. तरणाट्यांक 125 वर्सांची पार्टीची गरज ना. तरणाट्यांक तरणाटे पुरो आनी गोंयकार पुरो, पूण लोक जो मनीस फुडें सरता, रस्त्यार वता, भुरग्यांक सपोर्ट करता आनी लोकां बरोबर रावता, ताका लोक सपोर्ट करतात, असो जर मनीस कोण फुडें सरता आज जाल्यार ताका चान्स आहा. आनी असले जे चेअरमॅन आहा तांकां आमी सारके कलेर दिवन घरा बसोवपाक जातले.